वर्जिन कोकोनट ऑयल म्हणटा ताका आज जगान खूप महत्व जावन आसा. हे कित्या खातीर तर हे जे तेल आसा पळय तातूंत खुबशे मेडिकल म्हणजे तातूंत जे लॉरिक एसीड म्हणून आसा पळय ते आमच्या हेल्थाक सामके बरे जावन आसा. आणि ह्याका लागून तातूंत गूड कोलेस्ट्रॉल म्हणजे जे आमच्या काळजाक बिजाक बरे आसा पळय बरे पडटा पळय ते कंपोनंट ह्या ऑयलान आसा. आणि जेन्ना आमी ही टेक्नॉलॉजी वर्जिन कोकोनट ऑयलाची टेक्नॉलॉजी केरळांतल्यान गोंयां हाडली, हाजो मूळ उद्देश आशिल्लो की गोंयान नाल्ल आमचे नाल्ल हो एक इम्पॉर्टंट क्रॉप जावन आसा आणि ल्हान ल्हान म्हणजे घरांनी ही टेक्नॉलॉजी वचची आणि सगळ्यांचे आरोग्य सुदारचो होच आमचो मूळ हेतू आशिल्लो. ताका लागून आमी ही टेक्नॉलॉजी गोंयान हाडली. कारण गोंयान सध्या डायबिटीज आणि इतर रोग आसा पळय हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लेम्स आसा ताजे प्रमाण खूप जावन आसा. आणि आमी अवेरनेसा खातीर 4-5 प्रोग्राम आमच्या कृषी विज्ञान केंद्रान घेतिल्ले. तातूंतलेच एक आमचे शेतकार भाव आणि भयण जी फातिमा आणि तुमचें नांव कितें फ्रँकी ती आमच्या केंद्राचेर येवन हाजेर ट्रेनिंग घेतिल्ली. आता आमी पळोवया तांचेच कडल्यान आमी पळोवया हो धंदो तांकां वर्जिन कोकोनट ऑयल हाचो धंदो जो आसा ती करतात तो तांकां कसो फायदेशीर आसा. मागीर आतां तुवें सांगपाचें. हां बाय फातिमा, देव तुका बरो दीस दिवं. आतां तूं म्हाका एक सांग, ही जी टेक्नॉलॉजी आसा वर्जिन कोकोनट ऑयल ताजे पयलीं तुवें खंय वाचिल्लें? पयलेंच तुका हें कशें कळ्ळें की वर्जिन कोकोनट ऑयलाची टेक्नॉलॉजी आसा म्हणून? तुमी खंय वाचिल्लें? म्हाका SMS धाडलेली तुवें. आमी जेन्ना तुका केकेंतल्यान SMS धाडलो तेन्ना तुमी पयलीं तें पळोवपा खातीर म्हणून आयली आनी मागीर तुमी ताजेर ट्रेनिंग एटेंड केलें. आनी जेन्ना तुवें हें ट्रेनिंग एटेंड केलें तेन्ना तुका कितें दिसलें की हें करपाचें कशें दिसलें, शिकपाचें कशें दिसलें, फुडें हातून वचपाचें कशें दिसलें? हय, हितून बरें भलायकेक बरें म्हूण तें हांव आमकां सद्याक म्हाका यूज करपाक जाय म्हूण पयलीं केलें. पयलीं तुवें कितलें करून पळयलें? पयलीं आमी 1 लिटर कसो काडलो आनी पयलें पूण तें सारकें बरें जालें आनी भलायकेक बरेंच तें पडलें म्हणून मागीर आमी चालू मागीर आमी बिजनस कशें आमी करतलें हें तुवें येवजिल्लें. फुडें गेलें. आनी बिजनेस करपा खातीर जी आमची जी होम स्केल लेवलची मशिनरी आशिल्ली ती तुवें पळयली. त्या हिशोबान तुवें ही जी मशिनरी तुजी आसा पळय ती तुवें करून घेतली. आनी सादारण आज तूं दिसाक कितले लिटर तेल तयार करता? सद्याक आमी 2 ते 3 लिटर म्हणजे नॉर्मल नाल्यार आमी 7 लिटर बेगीन काडटा. दिसाक 7 लिटर तेल तयार करता. आनी मागीर हें तेल आसा पळय तें तूं विकता खंय? ते आमी पणजे विकता. पणजे खंय विकता? एक डॉक्टर आसता ते आमचे. ते दोतोरा मार्फत तूं हें तेल विकता. म्हणजे हाका ह्या तेलाक डिमांड आसा. दोतोरूच तुजें तेल व्हरून हें तेल पेशंटांक दिवन तें तूं विकता. ह्या तेलाक हें तेल करता जाल्यार तुका फायदो जाता तर? हय, फायदो आसा. हें तेल कशें लिटर तूं विकता? ते हांव 900 विकता. आनी ताजो जो चोथो उरता जावं ताजो तो रेजिड्यू आसा तोय बी तूं विकता? तोय विकता. अशें हिंगा आमचे नेबर्सांक विकता आनी चॉकलेटूय करता. आनी सादारण तूं हे म्हयन्याक कितले नाल्ल घेता? ते आमचे 5000 नाल्ल घेता. आनी एका लिटराक कितले नाल्ल लागता? 30 नाल्ल लागता. 30 नाल्ल लागता. आनी मागीर हे जे नाल्ल आसा पळय हे नाल्ल घेता ते सादारण तुवें आतां पर्यंत कितले तुवें तेल तयार केलें? आतां पर्यंत सगळे पयलींचे खंयच्या सालांतल्यान तूं हें करूंक लायली? केळिकेंतल्यान येतकच तुवें रोखडेंच 14-15 तूं आयिल्ली आनी मागीर आज पर्यंत तुवें सादारण 500 लिटर तरी तेल करून विकल्या. आनी तुका दिसता ह्या तेलाक मार्केट आसा कशें? मार्केट आसा तेका. तुका ह्या तेला बद्दल कितें सांगूंक दिसता लोकांक? ह्या लोकांक घेवचें आनी म्हणजे भलायकेक म्हणजे तुवें आतां इतले तेल करून विकलें. तुका अशें कितें फीडबॅक तुका कितें मेळ्ळो? कित्या खातीर हें बरें कशें दिसता? हें तेल कित्या खातीर बरें म्हणून लोक व्हरतात तुजे कडल्यान? एका दुयेंस भलायकेकूच म्हूण वता न्हू ते दुयेंस. कसली दुयेंस सांगे? कसली दुयेंस? चडशे आतां फुडल्यान आमचे वता ते एलर्जी एलर्जी. आनी एलर्जी आहा आनी एकटो डॉक्टर
आणि ते म्हणजे एकटे एकटे अशें कांतीचे प्रॉब्लेम आणि इम्युनिटीक लागून इम्युनिटीक लागून आणि एसिडिटीक मेन तुका हे जो जे तू कितें आतां आमच्या केविके मार्फत शिकिल्ली वर्जीन कोकोनट ऑयल हे करून तुका सॅटिस्फॅक्शन दिसता की हे तेल विकून लोक घेता आनी तू लोकां खातीर कितें तरी करता आनी लोकांचें आरोग्य सुदारपाचें म्हणून त्या दृश्टीन तू काम करता म्हणून तुका सॅटिस्फॅक्शन आसा हय तेकाच लागून चडशें बाय फातिमा तू हें सामकें बरें काम करता लोकांच्या भलायकी खातीर हें करून विकता कारण ही ऑयल आसा ती हांगा खंयच कोणूच सामकें कमी प्रमाणान गोंयांत करता आनी हें तुजें काम तुवें अशेंच फुडें दवरचें अशी म्हजी इच्छा आसा आनी तुका देव बरें करूं.